सदांच आम्ही महिला नुसतो सदांच एवरीडे आमचो महिला दीस म्हळ्यार एक दीस तरी आमचे अशें जातलें की आमी आमकां लोक कितें तरी सेलेब्रेट करपाक जाय आमकां लागून आमी टायम काडपाक जाय म्हणून वर्साक आमी हो मंडे करता विलेज पंचायतीच्या हेल्पान सरपंचाच्या हेल्पान आनी तो आमकां फुडें करता की करात तेंकाय जाय बायलां कडल्यान खुबशे कितें तरी गेमी कितें जावचें एंटरटेन जावचें म्हणून आमकां खूब हेल्प करता तेन्ना तुमचें हांव सगळ्यांचें आतां स्वागत करता पयलीं आमी शिवली पेटोवन स्टार्ट करुया देवाचें सदां पयलें करपाक जाय तेन्ना हांव मागता सरपंचा कडेन आमची आयची चीफ गेस्ट शुभांगी आनी डेप्युटी सरपंच मेंबर शिवली पेटोवची नंबर दिला नाव करून दवरा आणि मागीर म्हाका